हरे कृष्ण ಒಟ್ಟು ಲೋಕಕ್ಕೆ ಮಗಲೆ नमस्कार. ಒಟ್ಟು लोकन चंद कर्ण रिसाइट केले 4 मंत्र आज मस्त आनंद झाला ऐकूचक. आता मी एक सन्न प्रेयर कर्ण आमगेले आयचे क्लासेस स्टार्ट करे. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश श्रीरूपं साग्रजातं सहगणा रघुनाथान्वितं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजना सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्रीराधा कृष्ण पादान् सहगणा ललिता श्री विशाखान्वितांश्च. हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांता राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुस्तुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. हरे कृष्ण. पट्टू लोकांक आयचे उपदेशामृताक स्वागत. आम्ही आता भारती पै माताजीन सांगितल्या भाषेन आम्ही पहिली 3 श्लोकाक उपदेशामृता भितर कसं ऐकल म्हळ्यार कोण शिष्य करू शकता ह्या वर्डा भितर कोणाक आपणाले इंद्रियाचेर कंट्रोल उरतकी तो ही कॅन मेक डिसायपल्स. आणि दुसरे कसं नाही किती केल्यार आमगेल भक्ती विनाश जाता म्हण अत्याहारा मोर दॅन नेसेसरी कितली जावं की ताज्यापेक्षा चढ खावचे या वट्टू करचे अत्याहारा प्रयासश्च उगी प्रयास करचे कॅट्स आणि रॅट्स रेस धावचे. आणि अशी स थिंग्स आम्ही शिकली ताज्यान आमगेले भक्ती नाश जावच्याच शकता. कित्याक म्हळ्यार आमगेले माइंड ताजेर कॉन्सन्ट्रेट जाता. हे करता ऑलवेज एंगेज इन अननेसेसरी अनवांटेड थिंग्स. आमके हे ಗೊತ್ತುರ್ಕ ದೇವಸ ಕನ್ನಡನ हे आसा एक प्रोवर्ब आसा ಹುಟ್ಟಿದ ದೇವರು ಹುಲ್ಲು ಮೇಯಿಸುವುದಿಲ್ಲ म्हण. म्हळ्यार देव आमकां वट्टू नीड्स ग्रँट करता बट आमगेल नीड्सा पेक्षा आमगेल वॉन्ट्स तेन्ना चड जातात की तेन्ना आमी हे कॅट एंड डॉग्स रेस धांवच्या स्टार्ट करताची. आणि थर्ड हंतो आमी शिकली की भक्ती आता भितर आमी कशी फुडें वचूं शकतात. उत्साह उरता आमकां कसं काम करचे जाल्यार बी उत्साह उरका. उत्साह आणि निश्चय. सेकंड निश्चय म्हळ्यार डिटर्मिनेशन. उत्साह उरका निश्चय उरका आणि पेशन्स उरका ताळमे. आज भक्ती करच्या लागली फाल्यां कसं तरी प्रॉब्लेम आयले जेव्हा काल हांव तुगेले हे पूज केले म्हाका आज हे कष्ट दिवचे तुवें म्हण तशी न्ही. हे कर्मानुबंधन कितले जन्माचे कर्म आस की आम्ही लोड घेऊन वच्च्या लागल्यात ते आम्ही काढतेर वचका कर्म कमी करतेर वचका ऍड करतेर वच्ची न्ही. ते कशी कमी करताची केन्ना आमी निष्काम कर्म करतेर वताची तेन्ना. आनीक केन्नाय ऑलवेज नवविध भक्ती हियरिंग चांटिंग ग्लोरीज ऑफ द लॉर्ड कीर्तन करते हे वट्टू करते. आणि एक गुरुम परंपरा आचार्य गणाले फूड स्टेप्स फॉलो करते. हे वट्टू कल्यारी कसं जाता आमका हे मिळता कसं नाही भक्ती मार्गात कशी वच्चे म्हण एक आयडिया मिळता. हे आम्ही देव म्हणता भगवद्गीतांत महात्मानस्तु माम पार्था. महात्मा म्हळ्यार कोण? महात्मा म्हळ्यार ते लोक तांका कृष्णाशिवाय काही न्ही विचारेना. ओनली कृष्णा. नथिंग बियॉन्ड कृष्णा. एव्हरीथिंग इज फॉर कृष्णा. सगळे वट्टू कृष्ण
हे लोक महात्मा आणि ताणी कित्याचेर डिपेंड उरताचे महात्माज कृष्णावेर मात्र डिपेंड उरता ती कसने जाऊ हे भगवद्गीते 9 चॅप्टर 13 श्लोक कृष्णान सांगला महात्मा नस्तु माम पार्था दैवीं प्रकृतिमाश्रिताः भजन तनन्न मनसो ज्ञात्वा भूतादिम अव्ययम टोटली डिपेंडेंट ऑन कृष्णा ताणी ग्रेट सोल्स असली लोक ग्रेट सोल्स आणि दे आर ऑलवेज अंडर प्रोटेक्शन ऑफ डिवाइन नेचर म्हळ्यार कोण कृष्ण कृष्ण सांगता हे प्रकृती कोणे क्रिएट केला कृष्णान क्रिएट केला ಒಟ್ಟು जेन्ना आमी हे चित्तात की कृष्णा ಒಟ್ಟು हे करता तेन्ना आमगेल प्रोटेक्शन बी कृष्णाच करता म्हणून आमी चिंतून हे भक्ती भितर फुडें वचका आता ओके आमकां भक्ती भितर फुडें कशी वचचें म्हण कळ्ळें आता नेक्स्ट 4th श्लोकान कसं सांगला हे भक्ती भितर सल लविंग एक्सचेंजेस आसाचे केन्ना आमी मेळटा की कोणा बरोबर रिलेशन आमी डेव्हलप करचे चित्तात की तेन्ना कसं उरता एक स रिलेशन्स आमी हे करका हांव स्क्रीन बेगीन शेअर करता सो आता आमी हे उपदेशामृता मंत्र 4 पळोवया हे कसने हे म्हणून श्लोक वाचता ददाति प्रतिगृह्णाति गुह्यम आख्याति पृच्छति भुङ्क्ते भोजयते चैव षड्विधं प्रीति लक्षणम् ददाति प्रतिगृह्णाति गुह्यम आख्याति पृच्छति भुङ्क्ते भोजयते चैव षड्विधं प्रीति लक्षणम् हाजे वर्ड मीनिंग पळोवन घेवया ददाति गिव्स चॅरिटी Pratigranati accepts in return. Guhyam, confidential topics. Akhyati, explains. Prachati, inquires. Bhumte, eats. Bhojayate, feeds. Cha, also. Eva, certainly. Shadvidam, 6 kinds. Preeti, of love. Lakshanam, symptoms. As a translation अशी असा की offering gifts in charity, accepting charitable gifts, revealing one's mind in confidence, inquiring confidentially, accepting prasad, and offering prasad are 6 symptoms of love shared by one devotee and another. ददाति प्रतिगृह्णाति हे पळयलें मी ददाति म्हळ्यार कसने चॅरिटी दिवचे चॅरिटी केन्ना दिवची चॅरिटी अयो म्हाका नाका म्हाका मस्त जावन गेला म्हाका नाका अशी वस्तू कोणाक दिवचे हे चॅरिटी न्ही चॅरिटी म्हळ्यार हे आमगेले ड्युटी विदाउट एक्सपेक्टेशन हांव हाका हे दिल्यार तो म्हाका ते दिवता हांव लास्ट टाइम म्हाका हे दिल्ले ह्या फावटी ताणें हे म्हाका दिवता हे चॅरिटी न्ही हाका आमी हे म्हणनाची सो विदाउट एक्सपेक्टेशन ऑफ रिटर्न आणि केन्ना दिवचे एट अ प्रॉपर टाइम एंड प्लेस एंड टू अ वर्दी पर्सन आमी दान दिताची कोणी येवन आता आमकां रस्त्याचेर वतेर उरता तो मागता पयशे आमी ताका दुड्ड दिता ती ताणें वचून 100 पिलो ताचे तेन्ना इट इज अनवर्दी दाना अनवर्दी लोकांक हांव पयशे दिवचे लागला दुड्ड दिवचे लागला ते आमी पळोवन घेवन त्या मनशाक दुड्ड दिवका केन्ना प्रॉपर टाइम एंड प्लेस and such person is considered to be in goodness हे भगवद्गीता 17 chapter 20 श्लोक सांगला दान आमी केन्ना दिवका चॅरिटी आणि कशी दिवका म्हणा ददाती हांगा हे चॅरिटी दाना बद्दल उलयले मी आता लविंग रिलेशनशिप डेव्हलप करता जाल्यार लविंग एक्सचेंजेस उरका ते लविंग हे स एक्सचेंजेस ह्या श्लोका भितर प्रभुपादान सांगला
रूप गोस्वामीन बरेला आणि प्रभुपाद परपटा भितर नाईस कन एक्सप्लेन करतात, चंद करून एक्सप्लेन करतात ते कसं दिवचे त्यांच्याकडच्यान आम्ही घेऊचे गिफ्ट आणि गुह्यम आख्यती प्रच्छती कसले कॉन्फिडेन्शियल नॉलेज सांगते त्यांच्याकडच्यान ऐकूचे कोणाक भोजनम प्रसादम दिवचे आणि तांगेर आम्ही भोजन स्वीकार करचे हे प्रीती लक्षण म्हणताची हाका शीला प्रभुपाद एक मटेरियल लाईफ एग्जाम्पल दिता आता हेड ऑफ द स्टेट और कंट्री खंय गेल्यारी हेड ऑफ द स्टेट और कंट्री फॉर एग्जाम्पल हांग थोडे रॅन्डम पिक्चर्स घाल्या रॅन्डम सो खंय दुसरी कंट्री गेल्यार त्या कंट्रीच्या हेड ऑफ द पर्सन येऊन ताका वेलकम करता तांगेल ते मीटिंग जाता लविंग रिलेशनशिप एक्सचेंज जाताची तांगेल कंट्रीचे कितें सोवेनियर दिले आणि आमगेल कंट्री कोण वता आसत आणि आमगेल कंट्री सोवेनियर दिले ददाती प्रतिगृणाती कित्याक हे रिलेशनशिप डेव्हलप करच्याक हे म्हळ्यार कितें आणि खंयच्या मॅटरा बद्दल उलयता हांगा मटेरियल लायफा बद्दल प्रभुपाद सांगता आसा तांणी म्युच्युअल इंटरेस्ट कशी उरचे जाय की तांणी कंट्री बद्दल उलयतली कंट्री कशी वेलफेअर करू जाता कंट्रीक कसं करू जाता कितें कितें नवीन नवीन कंट्रीचे हाडू जाता डेव्हलपमेंट कशी करू जाता कंट्री प्रोटेक्ट कशी करू जाता हे वटो तांगेल टॉक सुरताची ताजे मदी तांणी हे ददाती प्रतिगृणाती हे तांणी लविंग एक्सचेंज करून घेताची तशीची डिवोटीजा मदी कसं हे उरका लविंग एक्सचेंजेस खंयचे गिफ्ट एनी स्पिरिच्युअल गिफ्ट मटेरियल गिफ्ट इज ऑल्सो ओके बट which will help you to develop spiritually ते उरका हे दोन लक्षण होतात ददाती प्रतिगृणाती हे दोन्ही लक्षण एक्सचेंज हातू भितर येताची नेक्स्ट गुह्यम आख्यती प्रच्छती हे म्हळ्यार कसं आस्किंग इन कॉन्फिडेन्शियली कसं विचार का आता डिवोटी मिळेल त्यांना कॉन्फिडेन्शियल नॉलेज मला एकच उरता कृष्णाबद्दल ऐकूचे आणि कोणाक कळता ताणी कृष्णाबद्दल सांगचे आता खंयचे स्टोरी बुक आम्ही वाचल्यार एक पटी वाचल्यार पुर जाता नेक्स्ट टाइम अयो हे स्टोरी म्हाका कसं आणि कसं ते वाचचे हे खंयचे सस्पेन्स स्टोरी वाचायची डिटेक्टिव्ह सिरियल पळयता ती एक पण पळयतकीर नेक्स्ट टाइम इंटरेस्ट उरना कित्याक म्हळ्यार आमकां एंड कितें जाता म्हण बट स्पिरिच्युअल स्क्रिप्चर्साक अशी उरना कितले पण वाचता तितले पण इंटरेस्ट वाढत वता अनलिमिटेड आनंदांबुदी वर्धनम प्रतिपदम म्हळ्यार आनंद जावची हे हॅपीनेस वाढत वता स्टॉप जायना प्रतिपदम एव्हरी मिनिट वाढता एव्हरी टाइम वाढता आता मी भगवद्गीता फुल वाचला आणि एक पटी वाचायची आणि आनंद जाता इंटरेस्ट वाढता आणि ऐकू का म्हण दिसता सो हे कसं हे स्पिरिच्युअली जेन्ना स्क्रिप्चर्स वाचल्यार स्पिरिच्युअल हे ऐकल्यार देवाले कीर्तन केल्यार चांटिंग केल्यार ताचे आनंद वाडतेर वता कित्याक म्हळ्यार आमचे वट्टू लोकां भितर ते भक्ती बीज आसा ताका फक्त उदक घालची मात्र आणि केन्ना आमी हक्का भक्ती लता बीजा उदक घालताची की तेन्ना आमी संतुष्ट उरताची तो गुह्यम आख्यती प्रच्छती डिवोटीजा भितर भक्ता भितर हे आणि दोन लक्षण मेळून ताणी विचारचे कसं देवाबद्दल आणि सांग हे किती झाले देवाले हे कशी करचे कशी चॅन्टिंग करचे खंयच्या वेळार करचे तशी आम्ही हे एक लविंग एक्सचेंज हंगा परीक्षित महाराजाक केन्ना कळता तो मरच 7 दिसा भितर म्हण तो कसं करता यो मागेल राज्य कोण पळयतलो ते कोण कंट्रोल करतलो ते काही विचार करना तो वचून
हे विचान घेता देवा भागवतम कंप्लीट भागवतम तो ऐकून घेता ऋषीकडेन नैमिषारण्यात. सो अशी आम्ही कॉन्फिडेन्शियली आम्ही विचान घेवपा देवाबद्दल. कित्याक म्हळ्यार देवाल घर म्हळ्यार आमगे इटर्नल होम, आमगेल धर्म, कॉन्स्टिट्यूशन पोजिशन, आमगेल कॉन्स्टिट्यूशन पोजिशन म्हळ्यार दासानुदास सर्वंट ऑफ द कृष्णा. सो आमगेल इटर्नल घर ते. आता आमचे कडेन वट्टू दूट आसा, वट्टू आसा, पण हे कोरोनान जगा हालोवन दवरला. कंट्रोल करचे जातवे कोणाच्यान जायना. कित्याक नथिंग इज अंडर अवर कंट्रोल. हे आम्ही एक ह्या डिफिकल्ट टायमार आम्ही हे शिकता. आणि ह्या डिफिकल्ट टायमार बी आमकां सुप्रिमसी ऑफ द लॉर्ड कळना म्हळ्यार आमचे असली मूड कोणी न्ही. वी आर मूडाच म्हणते. आमकां दिसता कसं सांग आम्ही कंट्रोल करताची वट्टू म्हण. एक्चुअली आम्ही कित्याक कंट्रोल करनाची. भगवद्गीते एक श्लोका कृष्ण सांगता प्रकृते गुणकर्माणि सर्वशः अहंकारा विमूढात्मा कर्ताहमिति मन्यते म्हण. म्हळ्यार अहंकार विमूढात्मा जो अहंकारान भरील उरता ताका दिसता हांव हे वट्टू करतेर आसा म्हण. एक्चुअली ते आम्ही काही करनाची. एक्चुअली वी आर ओनली द पपेट्स इन द हँड ऑफ प्रकृती. सो हे आमकां नॉलेज मेळका जाल्यार आम्ही गुह्यम आख्याति पृच्छति करका. नेक्स्ट भुंक्ते भोजयते. भुंक्ते भोजयते म्हळ्यार कसं न्ही कोणी आयिल्ल्याक प्रसाद दिवपा. प्रसाद म्हळ्यार कसं न्ही आता आम्ही कितें रांदल्यार ते मटेरियल वॉट एवर वी कुक आणि आम्ही ते कृष्णाक ऑफर करताची. ऑल्दो ते आम्ही मटेरियल कितें रांदल्यार बी ते जेन्ना कृष्णा आम्ही ऑफर करता ती तेन्ना ते स्पिरिच्युअल जाता, ट्रान्सडेंटल जाता. कित्याक म्हळ्यार कृष्ण ते हे बाय हिज ग्लॅन्स ताजे नजरेन तो हे करता. कृष्णा इज ओमनीपोटेंट. आमकां दिसता कृष्ण खंय करता सी सम रॉ मटेरियल वट्टू दिवची कृष्णान. Vegetables grow because of sunlight, sun's energy. The fruits have rasa in them, juices in them because of moonlight. सगळे रॉ मटेरियल उदक, ऑक्सिजन. आता मी पळयला कोरोना भितर एक ऑक्सिजन सिलेंडर कितले दुड्ड भरचे पडता. आणि आमकां कितली वर्स जाले जेन्ना आमी जन्मा येतात मरण पासून आमकां फ्री ऑक्सिजन मेळटा आसा. आमी एक दीस विचारनाचे हे ऑक्सिजन म्हाका कसला दितास देवा तूं म्हण. एक दीस आमी विचारनात. आणि पण आमकां हे ग्रॅटिट्यूड दिवका देवाक. देवा इतले बरे ऑक्सिजन दिला तुवें, इतले आमकां खावच्याक पिवच्याक इतली वस्तू मेळटा आसाची म्हणून आमी ग्रेटफुल उरतात देवाक. वट्टू मेळटा आमकां रेडीमेड. आणि त्याशिवाय आम्ही हे प्राकृतिक नाश करच्या भितर चल्ल्याची. कितले डिफॉरेस्टेशन करताची, कितले ग्लोबल वॉर्मिंग चढला. सो मेनी थिंग्स. आणि ते कोणाचेर अफेक्ट जाता आमचे रिच मानव जातीचेर अफेक्ट जाता. दीज आर आउटसाइड टॉपिक सम थिंग्स. आम्ही वट्टू आम्ही केन्ना स्पिरिच्युअली शिकतेर उरताची बी हाऊ वी कॅन प्रॅक्टिकली अप्लाय इट इन अवर मटेरियल लाईफ ऑल्सो. भुंक्ते भोजयते कोणाक पयलीं आमकां गोतुरपा म्हागेल्या अम्मा आन हांगा कोणी आयल्यार जेवण कर नाशिल्लें आनी भांडनाशिल्ली. आता खंय वच जाल्यार फोन करून वचका. वी आर प्रोग्रेसिंग ऑर वी आर डिग्रेसिंग आम्ही चेक करता आमगेले हांगा. कित्याक वट्टू लोक बिजी. सो कोणाक ते दिवचे जेवण. ताणी जेवण आपल्याला ताणी प्रसादम घेवचे आमकां आपल्याला आम्ही वचून प्रसादम ऑनर करचे. ते बी प्रीती लक्षण. हांगा प्रसाद भोग देवाला म्हण कित्याक म्हणटाची आमी नैवेद्य करता देवाक. कसो नैवेद्य करताची आमी पियावो, लसण, मासळे, चिकन घालून आमी करनाची देवाला कितें काम आसतना.
व्यास मुनीन आपल्याला वेदा भितर बरेला की ओके हे कितें करता आसतना ओके हे वट्टू खावच्या ना हे सगळं त्याज्य वस्तू म्हणून पण ते तशी कित्याक केल्ले व्यास मुनीन म्हळ्यार एटलीस्ट बाय फॉलोइंग one day strictly we will try to follow it continuously म्हळ्यार कितें ओके आज हांव मंगळार खायना मागीर एक एक दिसकान वी हॅव टू इनक्रीज दोज डेज टू ईट सात्विक फूड बट आम्ही कसं करताची अय्यो आता श्रावण येता असा एक महिने काय खाऊचे ना नव्हे पण पहिली खाऊन घेवचे नंतर श्रावण काबार जातकीर बी फिनिश जातकीर बी खाऊन घेवचे अशी न्ही कसं आम्ही प्रॅक्टिस करताच की वी हॅव टू प्रॅक्टिस इट टू प्रोग्रेस स्पिरिच्युअली देवाला आम्ही कसं नाही केल्यार आम्ही नैवेद्य करताची कसं नाही तेच डेली करचे कसं म्हळ्यार कसं सिन्स असल्यार बी देव तातूंतल्यान काढता and he will protect us. So भुंगते भोजयते हे टोटली 6 आता मी सांगली ददाती प्रतिगृह्णाती गिफ्ट दिवचे गिफ्ट घेवचे गुह्यम आख्याति पृच्छति कॉन्फिडेन्शियल नॉलेज कृष्णाबद्दल विचार घेवचे आणि सांगचे आणि भुंगते भोजयते प्रसाद घेवचे प्रसाद दिवचे अश्कोर्न हे षड्विध प्रीति लक्षणम सय प्रीति लक्षणम अज्जान आमगेले डेव्हलप जाता रिलेशनशिप एक रिलेशनशिप डेव्हलप जाता जाल्यार हे वट्टू उरका आज 2 बिझनेसमॅन हांग वताची मेळताची तांकां बिझनेस डेव्हलप करची उरता कसं करतात आणि खंय हॉटेलां मेळताची नाल्यार खंय रिसॉर्टार मेळताची नाल्यार खंय घरांत मेळताची मेळतगीर हाय हॅलो म्हणटाची आणि बसून जेवताची जेवण एक ऑफर करता दुसरे हे करता मागीर गिफ्ट्स एक्सचेंज करता ती आणि तेन्ना मागीर तांणी हाचे बद्दल उलयताचे अरे बिझनेस हे कशें फुडें व्हरचें हे कशें करचें हाऊ वी कॅन टुगेदर प्रोग्रेस कितें अशी उलयतगीर कसं जाता ऑटोमॅटिकली रिलेशनशिप डेव्हलप जाता तशीची कृष्ण भक्ती भितरी आम्ही हे लविंग एक्सचेंजेस एक पंत कृष्ण भक्ती म्हळ्यार कळ्ळें आमकां भक्ती कशी करची म्हण कळ्ळें उत्साह आयलो धैर्य आयले डिटर्मिनेशन आयले वट्टू येतगीर नेक्स्ट ते रिलेशनशिप आम्ही डिवोटी बरोबर कशी डेव्हलप करून घेवपा आता वट्टू लोक आम्ही हे ऐकतगीर कसं जातात चार्ज जातात क्लास ऐकतगीर विकातल्यान एक जाऊ 2 या 3 क्लास ऐकतगीर वी बिकम व्हेरी चार्ज आणि ते चार्ज उरता चार्ज ड्रेन जावचे ना आम्ही गाडी भितर पेट्रोल घालतगीर पेट्रोल आसपासून गाडी वता पेट्रोल आम्ही रिफिल करता रिफिल केलें नाल्यार कसं जाता स्टॉप जाता ते स्टॉप जायनाशें आमी कशी पळोवन घेवका विथ दीज 6 लविंग एक्सचेंजेस दीज 6 लविंग एक्सचेंजेस म्हळ्यार कितें हे कोणाक डिवोटी घरा आपोवचे डिवोटी बरोबर असोसिएट जावचे डिवोटी बरोबर कृष्णा बद्दल उलोवचे प्रजल्प करचे न्ही प्रजल्प म्हळ्यार कितें ग्रामीण कथा म्हणटा आमी हांगेर कसन जालें हांगेर कसन जालें हांगेर हाक गेले चली कोणा बरोबर धांवन गेली हागेल चल कसो शिकलो हागेल सून कशी आसा सी they don't matter to our spiritual development आमगे स्पिरिच्युअल डेव्हलपमेंट किती मॅटर जाता ते पळोवपाक कित्याक म्हळ्यार स्पिरिच्युअल डेव्हलपमेंट इज द ओनली थिंग आमचे बरो येता आमी कितले दुडू हे सगळे एक करू आमचे बरो येना ते आनी एक क्लासांत हांवें एग्जाम्पल दिले अलेक्झांडर द ग्रेट अलेक्झांडर वॉरियर आशिल्लो तो ही कॉन्कर्ड ऑलमोस्ट होल वर्ल्ड पण तो मरता आसतना ताणें 3 विशेस सांगले आपणाले कोण आशिल्ले थंय आनी सांगले just keep my hands out of the coffin coffina bahir magel haat ashi dawarachi open second wish let doctors carry my coffin third wish how watastana how कसं ते हे केला पळे गोल्ड कॉइन हे ते मगल संपतेस पळे ते अशी जमनीर उडयात म्हण हाजे अर्थ कसं ने आम्ही ಬರುವಾಗ ಒಬ್ಬನೇ ಹೋಗುವಾಗಲೂ ಒಬ್ಬನೇ
आम्ही येत असताना कसं नाही हाडलं नाशिले जन्म येत असताना वत असताना बी कोणी आमची बरं येणार त्यांनी काही व्हर नाच्या मी हंगा सोण वताची तो तश म्हणताना सांगल्या मग हात ओपन दवर हांव काही व्हरच्या लागल ना माझी बरोबर दुसरे म्हळ्यार हे जन्म मृत्यू जरा व्याधी हे वट्टू कृष्णाला हाता असा आमगेल हाता काही ना डॉक्टर्स सुद्धा काय करू शकणार यांना डिफिकल्ट टाइम इवन डॉक्टर्स म्हणतात देवाकडे प्रे करा नम आमक जात तिथले वट्टू आम्ही केल्याची आता लास्ट देवाकडे प्रे करायची सो हे मृत्यू हे देवान कंट्रोलार दवरला हागेल हाता काही ना अनेक वट्टू मृत्यू येता वच्चे जाता काय व्हर राजी व्हॉट इज द यूज ऑफ गोल्ड आणि हे ते वट्टू आमचे हे किती म्हणतात ताका सँड आणि गोल्ड एकच मरतेगेर मनशाक म्हणून अलेक्झांडर ग्रेट हे 3 कराची म्हण सांगले सो वट्टू आम्ही हे पळोवन शिकलना जाल्यार अजूनही आम्ही ते स्पिरिच्युअलिटी कसं जाऊ कित्या जावपा आमकां म्हण शिकलना जाल्यार नो यूज तश म्हण आमकां आतां उत्साह आयले धैर्य आयले डिटर्मिनेशन आयले हे लविंग एक्सचेंजेस आम्ही शिक्का सी हे लविंग एक्सचेंज डिवोटी बी करताची नॉन डिवोटी बी करताची आता डिवोटी आणि नॉन डिवोटीजाक लविंग एक्सचेंजेस प्रिन्सिपल्स आर द सेम म्हण कसले म्हणता डिवोटी बी जेवता फूड घेता न्यूट्रिएंट्स जावका आणि नॉन डिवोटी बी जावका कित्याक आमकां उरका पेट्रोल घालते उरता फूड जावका वी हॅव टू गेट एनर्जी टू डू अवर एक्टिविटीज डिवोटी बी काम करता नॉन डिवोटी बी काम करता कित्याक फॅमिली मेंटेन करता टू सर्वाइव वी नीड मनी सो हे वट्टू करता बट प्रिन्सिपल इज द सेम दोघी काम करताची दोघी अर्न करताची दोघांक फॅमिली असा वट्टू असा बट पर्पज इज डिफरंट कसं पर्पज डिफरंट नॉन डिवोटी फूड घेता कित्याक सेल्फ ग्रॅटिफिकेशन म्हाका हे आवडता म्हाका जिबे रुचीक हे आमगे टंग 1.5 इंच टंग आता खाता आसतना बरें लागता व्हेरी टेस्टी इमिडिएटली ते वॉमिट कर यो ताजी वास आनी पळोवचे जायना आमकां घाणी सो 1.5 इंच टंगा खातीर आमी आमकां सेन्स ग्रॅटिफिकेशन करताची डिवोटी कसं करता कसं नाही केल्ले कृष्णा दाखोवन प्रसाद घेता वाय डिवोटीक आपल्या बॉडी फिट दवरचे जाय कित्याक फिट दवरचे जाय टू सर्व कृष्णा बॉडी इज अ इंस्ट्रुमेंट टू सर्व कृष्णा डिवोटी कामा वता फॅमिली मेंटेन करता कित्याक थोडे दुड्डू आयल्या फॅमिली हे करू जाता कृष्णाला आराधना करू जाता आणि डिवोटी ग्रुप डेव्हलप करू जाता टेम्पलला डोनेशन दिवचे जाता बुक्स डिस्ट्रीब्युशन करचे जाता सो मेनी थिंग्स अ पार्ट ऑफ इट अ पोर्शन ऑफ इट तो कृष्णाल सेवे खातीर यूज करता सो पर्पज इज अल्टिमेटली डिफरंट हियर पर्पज प्रिन्सिपल सेम उरल्यार बी पर्पज इज डिफरंट डिवोटील घराक सकाळी सांज वेळा देवाले पूज जाता कसाने हाडल्यार देवा ऑफर जाता ते पर्पज व्हेरी डिफरंट उरता सो हांगा भागवतम श्रीमद भागवतम 3rd canto 25 chapter 20 श्लोका सांगला प्रसंगम अजरम पाशम आत्मानाम कवयो विधु स एव साधुशक्रतो मोक्षद्वारम अपावृतम हाज अर्थ कसने every learned man knows very well that attachment for the material is the greatest entanglement of the spirit soul but that same attachment when applied to the self-realized devotees open the door of liberation learned man मला कोणी पण हे नॉलेज असा कसं नॉलेज Krishna is the supreme, Krishna is the proprietor, Krishna is the owner, everything belongs to Krishna. Kasane magel ni. A few years back when I was attending some yajna, te amgele but urtane tani
इदम न मम म्हणता आसतना कसले यज्ञ करता जाल्यार समा आयकून घेवचे इदम न मम हे मागेल न्ही म्हळ्यार ते कोणाले ते कृष्णाले हे वट्टू दिल्ले समका we fail to understand it प्रसंगम म्हळ्यार कसं न्ही प्रसंगम म्हळ्यार कसं हे जात की अजरम म्हळ्यार मटेरियल अटॅचमेंट हे मटेरियल अटॅचमेंट केन्ना वचनाची कशी आमगेली एज जातेर वता ते अटॅचमेंट डेव्हलप जातेर वताची प्रसंगम अटॅचमेंट अजरम नेवर ग्रो ओल्ड जरा म्हळ्यार कितें एज गेटिंग ओल्ड अजरम हे जायनाची सो आमी म्हणटात प्रोवर्ब आसा ओल्ड हॅबिट्स बाय हार्ट म्हण सो मटेरियल अटॅचमेंट आमगेले डेव्हलप जातेर गेल्यार कसं जाता वी फेल टू leave them and get attached to spiritual attachment हे आमकां कळका की आमी कशी स्पिरिच्युअली ग्रो जावका आनी हांव एक स्टोरी सांगिल्ली लास्ट टाइम एक पंत एक हे कोण म्हणटा ते हंटर केन्ना येवन तो हंट करून पत्तेर उरता एक पक्षी उरता एक ओल्ड पक्षी गोतुरता हो येवन हे घालतलो हाचे भितर दाणे घालतलो आणि ते सगळं खावच्या गेल तेन्ना नेट घेऊन हो वतलो म्हण ते ओल्ड पक्षी आपणाले वट्टू पक्षी गण आपणाले सगळे कुटुंब आपण ते सांगता शिकारी आएगा जाल बिछाएगा दाना डालेगा दाने के आस में आके दाना खाने न जाना और जाल में न फंस जाना वो कहानी बाहट कन शिकताची वट्टू तेगेल कुटुंब लोग बाहट कन शिकताची शिकारी आएगा दाना डालेगा जाल बिछाएगा जाल के आस दाने के आस में न जाना जाल में फंस न जाना वट्टू शिकताची आता ती पक्षी मरण होता आणि एक पक्षी तो हो येता शिकारी आणि तो जाल घालता थंय जाल घालता दाना घालता आनीक मागशी वचून नुतो बसता पळय तर तो पक्षी सगळे ते पद म्हणतात ते शिकारी आएगा दाना डालेगा जाल बिछाएगा दाने के आसे में जाल में फंस न जाना म्हणते वचून ते दाना खावच्या वताची आनीक दाना खावच्या गेले तांणी वट्टू तातूं भितर एंटँगल जावन शिकारी येवन सगळं कलेक्ट करून ते तो वता वतस्तान नेट कलेक्ट करून वतस्तान त्यांना बी म्हणते असं ती शिकारी आएगा दाना डालेगा जाल बिछाएगा हे वट्टू हे कन वतनाकाची म्हणतात सी गोत्त आशिल्ले प्रिन्सिपल हे वट्टू हे जातले म्हणटाली म्हणटा आसाची पण प्रॅक्टिस करूत आनी फेल जाली ताजे अर्थ समजून घेवच्याक फेल जाली तशीच आमकां कळका प्रसंगम अजरम पाशम हे व्हेरी बॅड अटॅचमेंट आणि हे केन्ना हे जायना आमकां दिसता अय्यो हांव 20s आसा 30s आसा बेगीन एक घर बांदले थोडे बँक बॅलन्स केले मागीर हांव फ्री केन्ना फ्री जायनाची आमगेल्या एक फ्लॅट घेवची म्हण आसले मागीर दिसता अय्यो एक बंगलो घेवया एक बंगलो घेवची म्हण आसले मागीर दिसता अय्यो एक बंगलो पुरवे एक अनेक दुसरी सिटी बी अनेक उरता सी दीज आर द मटेरियल डिझायर स्लोली कशी ग्रो जाताची आमकां कळना नीड नी वॉन्ट जावन ग्रो जावन आमकां आमगेले खरे घरांतल्यान आमकां पयस व्हरताची दूर व्हरताची तशें म्हूण आमी व्हेरी केअरफूल उरका आता चैतन्य चरितामृत मध्य लीला बी हे सांगिल्ले आसा नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेमा साध्या कबूनया श्रवणादी शुद्ध चित्ते करये उदया ट्रान्सलेशन कसं असं की म्हळ्यार प्युअर लव्ह फॉर कृष्णा इज इटर्नली एस्टॅब्लिश्ड in the hearts of the living entities. It is not something to be gained from another source. When the heart is purified by hearing and chanting, this love naturally awakens. मला कसं नाही खंचन हा इम्प्लांट करची पडली नाही आता इम्प्लांटिंग ना गरजच ना ऑलरेडी ते असा ऑलरेडी परमात्मा इज रिसाइडिंग इन अस वी आर पार्ट अँड पार्सल ऑफ कृष्णा ती भक्ती ते इटर्नली कृष्णाबद्दल लव आमकां उरता अनदर सोर्साचे जाय म्हणना ते बट आमगेले हार्ट
प्युरिफाय जावच्या जाय. कशे हार्ट प्युरिफाय जाता? बाय हियरिंग अँड चॅन्टिंग. हियरिंग आणि चॅन्टिंग दिस लव नॅचरली अवेकन्स. आम्ही जर कीर्तन करूक सोदनात, आम्ही जर हे जप करू सोदनात जाल्यार हे कशी डेव्हलप जातले? सान नासतना चेडूं स्कुला वता की तांणी टेबल शिकता न्हय. 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 5 जा 10 करून न्हू. डेली म्हणून म्हणून तांकां अभ्यास जाता. जर तरी म्हणना जाल्यार कसं जाता? कळना टेबल. मागीर when they grow, multiplication problem, division problem, all problems. So Tashmuna, from the beginning, we have to take away these all unwanted things. आमगेल हार्ट प्युरिफाय करचे जाय आमी. आता चैतन्य महाप्रभू केन्ना जारिकांडा फॉरेस्टाच्यान वच्चा लागिले तेन्ना इवन एनिमल्स डान्स्ड विथ हिम. आनी पिक्चरां पळोवचें जाता when he sang the holy name of the Lord. हरिदास ठाकूर रावलेची ते पळयतच की how animals कितें डान्स करताची. वाघ, सिंह, सगळे डियर्स, they are all dancing because in them also Krishna is residing. Krishna asa tangela bitari, any part and parcel of Krishna. See, love for Krishna develops only by hearing and chanting the holy name. आता शिष्टाष्टका भितर चैतन्य महाप्रभून सांगला, चेतो दर्पण मार्जनम भवमः दावाग्नि निर्वापणम श्रेया कैरव चंद्रिका वितरणम विद्यावधू जीवनम आनंदांबुधि वर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृता साधनम सर्वात्मा स्वपनम परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम. चेतो दर्पण मार्जनम म्हळ्यार कितें? let there will be the victory for the chanting of the holy name of Lord Krishna, which can cleanse the mirror of the heart. ते दर्पण मार्जन करते उरचे, आमकां क्लीन करते उरचे जायी. आता धूळ बसला एक ग्लासाचेर, अयो धूळ बसला त्यावरचे म्हाका काही क्लियर दिसता म्हणटर बसल्या जाता ना. ते क्लीन करचे जाय. ते क्लीन केल्या मात्र आमकां त्या वटेन कितें आसा म्हण दिसता. सो वी हॅव टू क्लीन द मिरर ऑफ द हार्ट and stop the miseries of blazing fire of material existence. So Kidzat Sangat, the chanting is the waxing moon that spreads the white lotus of good fortune for all living entities. आम्ही म्हणता न्ही पॉझिटिव्ह व्हायब्रेशन उरता म्हण. पॉझिटिव्ह व्हायब्रेशन म्हळ्यार कितें? पहिले आमी करता आसल्यार शंख फूक हे करता आशिल्ले घरांत, आनीक घाट वाजोवन देवाला पूज करता आमी, आणि करताळ वाजून भजन सांगताची. हे सगळे these all will bring positive vibration. It is life and soul of all education. The chanting of the holy name of Krishna expands the blissful ocean of transcendental life. It gives a cooling effect to everyone and enables one to taste full nectar at every step. Every step आम्ही एन्जॉय करता हे नेक्टर. कसं नेक्टर? ओनली holy name of the Lord. आमगेले सुप्रीम ऑक्युपेशन धर्म म्हळ्यार कसं न्हय. हे भगवद्गीतेत सांगला, स वै पुंसा परो धर्मो यतो भक्तिर अदोक्षजे अहैतुकी अप्रतिहता यतात्मा प्रसिद्धती. सॉरी, श्रीमद भागवतम हा श्लोक आहे. कसं सांगला? धर्म फॉर ऑल ह्युमॅनिटी म्हळ्यार कसं न्हय. धर्म आमगेल कॉन्स्टिट्यूशन पोजिशन म्हळ्यार कसं न्हय. आमगेल लविंग डिवोशनल सर्विस, आमगेल भक्ती म्हळ्यार कसं उरका. भक्ती म्हळ्यार अनअलॉयड अनकंडिशनल आणि अनअलॉयड अनकंडिशनल अनफ्लिंचिंग लव टुवर्ड्स कृष्णा उरका. तसले devotional service must be unmotivated and uninterrupted to completely satisfy self. आमी आमकां खुश करची न्ही, आमी देवा खुश करका. भक्ती रसामृत सिंधू सांगेल आसा, अन्याभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्मादि अनावृतम अनुकूलेन कृष्णानुशीलनम भक्तिरुत्तमम. म्हळ्यार कसं न्हय, सगळें सोडून ओनली कृष्णा खुश करका आमी. वी शुड प्लीज लॉर्ड. आमकां खुश करचे आमी करची न्ही. केन्ना देव खुश जाता तेन्ना ऑटोमॅटिकली यू विल फील दॅट इनर फिलिंग. आमकां ऑटोमॅटिकली कळटा की
ओके रेसिप्रोकेशन आमकां मेळटा. सो भक्ती म्हळ्यार इनर कल्टिवेशन. रूप गोस्वामीन सांगला एक्सटर्नल ऍक्टिव्हिटीज टॉकिंग अबाउट इनर कल्टिवेशन. एक्सटर्नल ऍक्टिव्हिटी म्हळ्यार कितें, भक्ती कल्चर म्हणटाची ते म्हळ्यार तिलक घालची जावो या वेअरिंग ट्रेडिशनल अटायर धोती कुर्ता जावो, कॅरिंग अ चॅन्टिंग बॅग आमचे बरोबर, वेअरिंग अ कंठीमाला आमचे बरोबर, हे कसले घालता हे आमकां याद भितर उरता की हांव ओके प्रॉपर मार्गाचेर चलचें जायी, हांव हें करचें जायी. सो हे एक्सटर्नली आमकां मोटिवेट करता, दुसऱ्या दाखोवच्या करची न्ही, एक्सटर्नली मोटिवेट करता आमकां. एक हांव एग्जाम्पल सांगता. आमगे गॉड ब्रदर आले, एक पण तो सांगता आशिल्लो, एक तो गाडी हांगा चलयत आसतना कोण रॉंग सायडान येवन ही हिट हिम. आनीक हो टेम्पलाच्यान वता आशिल्लो, तर ताका येवन ताणें खूब कोप आयलो कित्याक तागेली मिस्टेक नाशिल्ली. कोप येवन दार उगडून ताका जोर करया म्हण वचून ताणें म्हळें खंय, हरे कृष्णा प्रभुजी आपको मैंने मंदिर में देखा है. ते तिलक पळोवन ताणें सांगलें. हागेले इमिडिएटली अय्यो आपूण कसाने होगी कितें मिस्टेक जाली उरतली ताचे कडेन म्हण ओके वॉट एवर अदर नेसेसिटी हे घेवचें जाय ते घेवचें जाता. बट त्या मोमेंटार ते कोपान ताणें उलोवचें, ताणें हें करचें, that got avoided. The external things are required more to motivate us internally. आता मी कितली रिच्युअल्स करताची, विवाह संस्कार करताची, नामकरण संस्कार करताची, उपनयन संस्कार करताची, these all are we are just following as a rituals. आता विवाह संस्कार आम्ही वताची, विवाह बंधनात दोन मनीस विवाह बंधना येतेर उरताची, एक चल्लो एक चली. कित्याक विवाह एक आमगे लाल गोविंद प्रभून एक मस्त चंद करून विवाहाचे अर्थ म्हळ्यार कितें म्हण सांगिल्लें. टुगेदर टू सर्व कृष्णा. आम्ही वताची बट आम्ही खंयच्यान तू बिझी उरताची, असं न्ही संस्कार चलते आसा म्हण ते पळोवचेक न्ही. हाणी कसन गोल्ड घाला, हाणी कसन साडी न्हेसला, हाणी कसन हे काढला. सी वी आर बिझी इन द अदर वर्ल्ड. मस्त दिवस जाले हे मेळना, तांचे कडेन उलोवचें. त्या संस्कारा भितर लक्ष कमी उरता आमगेलें. So rituals should not be the only external mechanical things. So these are required to express internal things. ह्यो आमकां भक्ती डेव्हलप जावच्याक हेल्प करचे जायी. सी रिलेशनशिप्स आर लायक ट्रीज. कशी आमी आतां षडवीर आता हे 6 रिलेशनशिप्स आमी शिकली. ददाती प्रतिगृह्णाति गुह्यम आख्याति प्रत्यति भुंक्ते भोजयते च. आता हे आता पहिली एक आता सीड उरता बी. एक बीज आमी सॉयला भितर घालणं, अमाउंट ऑफ वॉटर घालणं, ताचे सॅपलिंग जाता, सन्न झाड, मागीर व्हड झाड. ते सन्न झाड ते व्हड झाड जावच्याक मस्त टाइम लागता. इट रिक्वायर्स टाइम. एकदम ते तुका शेल्टर दिवचे शकना, फ्रुट्स हे काही दिवचे शकना. बट ते टाइम डिमांडिंग उरता. आज हांव उदक घाले, आज हांव कृष्णाले सोळ जप केली, सोळ माला, फाल्यां म्हाका रिजल्ट जायी, तशी जायना. द नो रिटर्न स्टील दे ग्रो. ते व्हड जावन मागीर तांणी शेल्टर दिताची. ऑटोमॅटिकली वन डे रिजल्ट विल कम. विच जन्मा इट विल कम वी डोंट नो. Surely it will come, but they will give shelter trees. It is what? It requires lots of time. The patience आमची लागी उरका. See, further, karma, jnana आणि भक्ती. Karma romanticizes the world. Wow, काम करता, कर्म करता, दूध मिळता, एन्जॉय करता. Yes. Dhyana criticizes the world. अयो हे मटेरियल वर्ल्ड, हे भौतिक जगत कृष्णा करच्यान दूर व्हरता, भौतिक जगत म्हाका म्हण. बट भक्ती युटिलायझेस द वर्ल्ड. म्हळ्यार कसं न्ही, वी युटिलायझिंग द वर्ल्ड क्रिएशन ऑफ कृष्णा, वी रियलायझ कृष्णाज एनर्जी इन द वर्ल्ड. आता म्हळ्यार ऑक्सिजन कृष्ण दिता आसा, उदक कृष्ण दिता आसा, व्हेजिटेबल्स कृष्ण दिता आसा, फ्रुट्स कृष्ण दिता आसा, वट्टू कृष्ण दिता आसा. वी कॅन enjoy, we can remember Lord everywhere.
We can see Lord everywhere. He is giving us so many things. So हे आमकां रियलाइज जावचे जाय. सो हे रियलाइज केन्ना जावचे शकता? आमी केन्ना नॉन मुंडेन लोकां भितर उरपाची केन्ना जावचे शकना. वी हॅव टू असोसिएट. कोणा बरोबर आमी असोसिएट जावका? whom, where, how, why हे आमी आमकां विचारून घेवचे जाय. 3 W's 1 H म्हळ्यार कसं न्ही. with whom? with like-minded people. कोण like-minded people? कोण म्हाका बरी बुद्धी दिता. आमी चेडवां सांगता न्ही, अरे बऱ्या लोकां बरोबर फ्रेंडशिप कर, वायट लोकां बरोबर फ्रेंडशिप करनाका. So it applies to us also. केन्ना आमी तांचे बरोबर मेळचे जाय. Anywhere, when, any place, any time, to talk about Krishna, to glorify Krishna. Why? ते आमी तांचे बरोबर मेळणं, लविंग हे आमी एक्सचेंज करून घेवपा. आता नेक्स्ट म्हळ्यार आमी हे आता वट्टू पळोवन घेतले. तशें पूण आमी बरे लोकां बरोबर असोसिएट जावका. प्रोवर्ब आसा एक. कसा प्रोवर्ब? शो मी युअर फ्रेंड्स, आय विल टेल यू व्हॉट काइंड ऑफ पर्सन यू आर. सो हे आमकां शिकून घेवका. पुष्पमाला प्रसंगेन सूत्रम शिरसी धार्यते म्हणे सुभाषित सांगता. अशी सूत इज त्याज्य वस्तू. ते आम्ही देवाला तकलेर वचून शिव तशी दवरनाची. बट वेन इट इज दिस विथ पुष्पमाला, flowers, when it is used to make garland, flowers, पुष्पमाला प्रसंगेन सूत्रम शिरसी धार्यते. तशीची आमगेले असोसिएशन बरे लोकां बरोबर उरचे जाय. 6 लविंग एक्सचेंजेस आमी बरे लोकां बरोबर करून घेवचे जाय. आनीक एक्सचेंजेस कशी उरचे जाय? दे शुड डेव्हलप अवर रिलेशनशिप within each other, and they should develop relationship with the Lord, because that is our eternal home. म्हणून ह्या श्लोका भितर 6 लविंग सर्विसेस सांगिल्ले आसा. ददाति प्रतिगृह्णाति गृह्यमात्याति पृच्छति भुंक्ते भोजयते च. हे आमी शिकून घेवया. आता उत्साह आयिल्लो आसा, आमकां धैर्य आयिल्लो आसा, आनीक डिटर्मिनेशन आयिल्लो आसा. आता लविंग सर्विसेस बी आमी शिकली. आता फुडें ह्या भक्ती भितर आमी कशी फुडें वचच्या म्हण पळोवया. आनीक नेक्स्ट श्लोक आमी नेक्स्ट मंडे घेतलीची. सो एवरी डे चॅन्टिंग, थिंकिंग ऑफ द लॉर्ड, रिमेंबरिंग द लॉर्ड. देवाल पूज करची की, देवाल कीर्तन करची की. हे करून घराचें वातावरण बी आमी पॉझिटिव्ह दवरया. हे कोरोना इतले वचून मस्त लोक डिप्रेशना वता आसाची. मस्त लोकांक काम वता आसा, जॉब ना, हे ना, चेडवांक स्कूल ना, घरा बसून ऑनलायन. सो कसो त्रास जाता आसा. Only the ray of hope is lotus feet of Krishna. हे आमी समजून घेवन देवाले हाती भितर आमी फुडें वचया. हरे कृष्णा. कोणाक कसं क्वेश्चन कितें आसल्यार विचारेत. जय श्रील प्रभुपाद.